तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना। तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना। सर्गीच्या बापा आराधन तुका, ओडवीन तुजी गां, व्हड नामान तुका। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका दान आनी अर्गा बलिदान। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका दान आनी अर्गा बलिदान। जेजू नमस्कार तुका, भक्ती गितां गाव करता, व्हड प्रणाम तुका। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका गान आनी अर्गा बलिदान। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका गान आनी अर्गा बलिदान। नीतीच्या आज्ञा बिनवास्ताव तुका, तुवें दिल्ल्या देण्यान वाखणटाव तुका। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका गान आनी अर्गा बलिदान। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका गान आनी अर्गा बलिदान। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका गान आनी अर्गा बलिदान। जावं तुका महिमा, जावं तुका मान, जावं तुका गान
बलिदान. हो वेळ भोव मोलादीक वेळ तुवें आनी हांवें जेच्या पांयां तळ आसो न्हू ताजे सवय करसूंक देवान आमकां फाव केल्लो वेळ. देखून तूं कास तूं जेजू मुखार हाड. सगळ्या काळजान म्हणा सक्तेन आत्म्यान ताजो मोग करूंक तूं कुशी व्हर. उपकारी मनान ताजे मुखार तूं ये. केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिवंक तूं कुशी व्हर. ताज्या उतरां वरवीं ताणें आमकां जिवीत दिलां. ताज्या उतरां वरवीं ताणें आमकां सतां उगडापी केल्या. ताज्या उतरां वरवीं सगळें नवें केलां. सृश्टी आरंभारी सगळें नवें जाल्लें ताज्या उतरां वरवीं. आतां हें सगळें नवें जाता ताज्या उतरां वरवीं. कशें संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरां वरवीं. मनशाची सोडवण जाली देवाच्या उतरां वरवीं. मात्र न्ही तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक हांगासर आसल्या हर एकल्याक ह्या सगळ्या संवसारांत आकाशांत तशें पृथ्वीर जें कितें रचलां तें सगळें रचलें ताज्या शब्दा वरवीं. देखून आज भाव भयणीनो तेंच रचन नवें रचन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्या तें जावंक आसा. संवसाराचें रचन कशें जालें देवाच्या त्या उतरान. कसो ताज्या उतरां वरवीं उजवाड फंकलो. कशें ताज्या उतरान तो खाळोक धांवडयलो. आज तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत असलो खाळोक धांवता पयस सरता ताज्या उतरान. देखून आमकां आमी जेजू मुखार हाडया. ताज्या पांयां तळ आमी बसया आनी ह्या वेळार आमचें तें कितें आसा तें संवसारा संबंद जाल्लें तें ताजे तोंड पयस करया. आज तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक शांती समाधान संतोष मोग मायपास आदार आशिर्वाद कृपा धैर्य बळ भलायकी जैत जिवीत हें सगळें जेजून बसयलां. पण जेजूच्या एकवटान नातलेल्यांक तें फावो जावंक ना. देखून ह्या घडये जें कितें आमी जोडलां तें सांबाळूंक जें कितें आज आमी आयकलें तुमची दिश्ट जेजूचेर कोंसून दवरा. जायत्यांच्या भावार्थाच्या साक्षा मुखांतर आमची पथकां आमी सांडून आमच्या आत्मीक झुजांत आमी धैर्यान मुखार सरोंक ताणें आपोवन दिलां. आनी हें करूंक आमच्या हातांत एक तालवार आसा तें जावन आसा देवाचें उतर. तुजें म्हजें आमचें जिवीत नवें करचें उतर. तुका आनी म्हाका आमकां शांती समाधान जोडून दिवचें उतर. तेंच उतर कशें संवसारांत रचन केलें. कशें संवसाराक उजवाड हाडलें. कशें त्या उतरां वरवीं आज सूर्य चंद्र नखेत्रां आकाश भुमी सुकणीं सावजां रूख झाडां फुलां फळां उदकां व्हाळां सगळ देवाचीं सरकृत्यां देवाच्या उतरां वरवीं जालीं. सगळें नवें जालें. रास्तान आमचें जिवीत नवें जायचें तर इंकंतार आमी आतां नियळत आसतना देवाचें उतर जितलें आमी आयकता तितलें आमी नवीं जाता म्हणलें समजून घेवया. आनी कितें नवें जालां तें आमचे सवय उरता म्हणलें समजून घेवया. कसो सूर्य जसो रचलो तसो आसा. पळया चंद्र जसो रचल्लो तसो आसा. पळया त्या सुकणीं सावजांक कशें रचल्लें तशीं तीं आसात. पळया त्या रुखा झाडांक खंयच्या नमनेर देवान तांकां रचल्लें तशेंच तीं आसात. कित्याक तें देवाच्या उतरांक काल्तिमान घाल देवाच्या कुशेक काल्तिमान घाल. कशें देवान निर्मिलें तशें देवाच्या योजनाक संपूर्ण तरान समर्पीत जावन आसात. देखून आमी तेंच जावंक ह्या वेळार कोरपा मागया. आनी कंतार करता आसतना आमचें तें देवाचें उतार रिगोवन दी. आनी आमचें तें एक नवें रचन म्हणजे एक नवें काळीज एक नवें मोन एक नवें जिवीत आसूं दी म्हणून आमी मागया आनी गावया.
रचन झाले देवाच्या उतरात उजवाड पांगलो काळो संपलो ताच्या एका सूत्रात उजवाड पांगलो काळो संपलो ताच्या एका सूत्रात झालो भूमी झाली देवाच्या त्या सत्रात सूर्यो झालो चंद्र उदेलो सगळा तारा ओळवात संसाराचे रचन झाले देवाच्या उतरात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात संसाराचे रचन झाले देवाच्या उतरात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात दर्यो केलो नुयो झाल्यो देवाच्या त्या उतरात दोंगर झाले पालखी झाली सोबीत झालो संसार दर्यो केलो नुयो झाल्यो देवाच्या उतरात दोंगर झाले पालखी झाली सोबीत झालो संसार संसाराचे रचन झाले देवाच्या उतरात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात संसाराचे रचन झाले देवाच्या उतरात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात उजवाड पांगलो काळोख संपलो ताच्या एका सूत्रात
कालोख संपलो राजा एका सुत्रान. तुझ्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्लो काळोख खंयचो म्हणल्यार घडी तुमकां तुमी विचारा. उजवाड म्हणल्यार जेजू तावन तुका विंगड करचो काळो कोण? उजवाड म्हणल्यार जेजूक तुजे तावन खाण वर्सो काळोख कितें जावन आसा? कोण जावन आसा? कसलो जावन आसा? ही घडी तुकाच तूं विचार. पोंडासर गेल्ली मोरी मागदलेन म्हणाली म्हज्या सोम्या कोणे वेला? म्हज्या जेजू कोणे वेला? त्यांचो सवाल आज तुवें आनी हांवें आमी विचारूंक जाय. म्हज्या जेजूक ह्या संवसारांत कोणे वेला? कोणे म्हजे तावन पयस केला? म्हज्या धर्मान गे, जातीन, भाशेन, संस्कृतीन, ह्या म्हज्या आवयन ह्या बापायन, वडिलान, घोवान ह्या बायलेन, पुतान ह्या सुनेन, म्हज्या जेजूक म्हजे तावन कोणे खाण वेला? देखून देवाच्या उतरा वरवीं तो काळोख आज तुवें धांवडोवंक आसा आनी उजवाडाक तुवें स्वागत करूंक आसा. तुका तुज्या जेजूतान पयस करच्यो सर शक्त्यो, वस्तू, ह्या जागे, पदव्यो, अधिकार तुवें सांडूंक आसा आनी जेजू घट्ट धरूंक आसा. विंसवन तुजी भावा, विंसवन तुजी भयणी. देखून आज तू खुशी व्हरताय तर सोम्याक सांग, उलय सोम्या, उलय सोम्या, तू आयक आतां साखर तुजो हांव. चलय म्हाका तू, कळय म्हाका तू, तुजी खुशी पाळूंक हांव तयार आसा म्हणून जेजूक सांगूंक मुखार सर. न्ही तुजी खुशी जावं ताची खुशी. वडोल आमच्या भावान दिल्ली ती साक्ष, म्हजी खुशी हांवें केली, हांव सोलवालो, पूण ताज्या खुशेक हांवें कालती मान घाली, ताणें म्हाका उखोवन धरलें. आनी ताज्या खुशेक तूं कालती मान घालताय तर धाडटाय तर वचोंक तयार जा. कितें तो सांगता तें आयकोंक तूं ताज्या मुखार हजर जा. ताजें उतर हेरांक दिवंक तूं धैर्य घे. ताजी बरी खबर साबारांक दिवंक तूं मुखार सर. ताजे सवें सोलोंक, ताजे सवें रावोंक, ताजी सेवा करूंक, ताका लागीं सरूंक, ताज्या वेंगेंत रावोंक, ताज्या मोगांत जियोंक खुशी व्हर. देखून हें कांतार आमी म्हणटा आसतना उलय उलय सोम्या, तूं तुजें कर्ण गे कांतार. तूंच सांग जेजूक, उलय सोम्या, तूंच सांग जेजूक, सांग जेजू, तूंच सांग जेजूक, आज तो तूंच म्हाका चलय जेजू. वय जेजू, आज तुजी खुशी कितें म्हणलें तूं कळीत कर जेजू म्हणून जेजूक आमी आयकोंक खुशी व्हरया. उलय उलय सोम्या, तूं आयक आतां साखर तुजो हांव. खुशी पाळूंक तयार आसा.
सोंपवंक तयार आसा सांगताय तर आयकोंक हांव हजर आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वचूंक तयार आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वचूंक तयार आसा उलय उलय सोम्या तूं आयकता साखोर तुजो हांव उलय उलय सोम्या तूं आयकता साखोर तुजो हांव चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा उतार तुजे दिवंक हांव खुशी भरता सगळ्या लोकांक बरी खबर परगट करता उतार तुजे दिवंक हांव खुशी भरता सगळ्या लोकांक बरी खबर परगट करता उतार तुजे दीव खुशी तुजी पाळ तुज्या वाटेन सोडूंक कृपा मागता उतार तुजे देव खुशी तुजी पाळ तुज्या वाटेन सोडूंक कृपा मागता उलय उलय सोम्या तूं आयकता साखोर तुजो हांव उलय उलय सोम्या तूं आयकता साखोर तुजो हांव चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा तुजी सवे सोलूंक हांव आशिता सेवा तुजी करूंक हांव त्रेका तुजी सवे सोलूंक हांव आशिता सेवा तुजी करूंक हांव त्रेका तुका लागीं सोरूंक तुज्या वेगीत रावूंक तुज्या मोगान जियेवंक हांव लालयता तुका लागीं सोरूंक तुज्या वेगीत रावूंक तुज्या मोगान जियेवंक हांव लालयता उलय उलय सोम्या तूं आयकता साखोर तुजो हांव उलय उलय सोम्या तूं आयकता साखोर तुजो हांव चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार आसा जें कितें देवाचें उतर आज तुवें आनी हांवें आमी आयकलां त्या वरवीं 7 जाणां जाया दोगां धन्याची सेवा करूंक एकल्याक साध्य ना म्हणटा देवाचें उतर दोन दोनीचेर पांय दवरून पयन करूंक जायना म्हणलें आमी जाणा
एकच फावटी उजवाडांत ती काळो आसूंक जायना म्हणलें आमकां सारकें कळीत आसा. देखून तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार हर एकल्या मुखार एक विंसवण आसा. उजवाड या काळोख, जिवीत या मरण, उदाक या उजो, सत या फोट, संसार या सर्ग, देव वा देवसार, बरो या खोटो, पवित्र या अशुद्ध, तुझ्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार आसा. देखून जेजून सांगला, म्हजे सवय एकवटलेलो फांटो फळ दिता, यथेश्ट फळ दिता. पण म्हज्या सवय एकवट नातलेल्याक खाण सवरून भेंडून सुकोवन उज्यांत उडयतले. जेजू थंय तुका म्हाका आमकां आसा जिवीत. जायते फावटी हांवें सांगलां, विथ जीजस यू आर ए हिरो, विदाउट जीजस यू आर झिरो. विथ जीजस यू विल फ्लरिश, without Jesus you will perish. जेजू सवय एकवटलेलो जैत जोडटा. जेजू सवय एकवटलेलो सुफळ जाता. जेजू तावन पयस गेल्लो धरणीक शेवटाता. जेजूक सत मानल्यार पेस्त, ताका सत मानी नातल्यार खेस्त. देखून सत मन भावा, सत मन भयणी, ताजे प्रास वर्तो दुसरो कोणूच ना म्हणलें समजून घे. देखूनच आज देवाचे उतार आमी आयकले. ताजेर तुमची नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताजेर तुमची दिश्ट कसया, तुमी परजळीत जातल्यात. ताच्या मुखामळाचो परजळ तुमचेर पडटना तुमी उजवाड जोडटल्यात. मात्र तेच देवाचे उतार एक पोटी सांगता, साख आणि पळया, साखोन पळय. वय जेजूक साखोन पळय, कितलो घोड म्हणलें तुका समजतलें. जेजूचे उतार साखोन पळय, कितली मधुर ती बरी खबर म्हणलें तुका समजतलें. पवित्र आत्म्याची कृपेचे जर एक पोटी साखोन पळय आनी तुजें जिवीत कशें फुलतलें. देखून आज सर खाणा प्रास, चड वस्तू प्रास, चड पिवाना प्रास, संवसारांत असल्या खंयच्या मोलादीक वस्तू प्रास चड आनी चड मोलादीक परजळीत मात्र न्ही, शाश्वीत ससनाक बालचें जावन आसा जिवीत जेजूत. मोवा प्रास गोड, दूद प्रास चड. कितलें गोड मोव आसा म्हणलें आमी जाणा. ह्या संवसारांत कितलें दूद वळटा म्हणलें आमी जाणा. पूण त्या मोवा प्रास गोड जावन आसा देवाचें उतर. त्या दुदा प्रास चड वळटा, जिवीत जोड दिता आनी तुजें जिवीत फुलयता आनी सुफळ करता देवाचें उतर. तेंच देवाचें उतर जावन आसा जेजू. देखून तुमी येया, सहजानांगानो येया, सर लोकांनो येया. तें जिवीत जेजू थंय जोडूंक आपणावंक येया.
तुम्ही त्याच्या पायांत तळा. दोधा प्रस सर्गीतान वळता मोगाची झर सदां सांबाळता सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव दिवची झर. मोवा प्रासोर दुधा प्रासर सर्गीतान वळता मोगाची झर सदां सांबाळता सर्वांक मेळटा जेजू दिता जीव दिवची झर. येया तुमी सल्लोकारो ऐका तुमी जनांगानो येया तुमी सल्लोकारो ऐका तुमी जनांगानो. देवाचे उतर दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवे सर्गार. देवाचे उतर दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार. साकून पळयतो आयकून पळयतो कितली मधुर ती बरी कोबार. गोडसाण ताची ती कितली रुची मेळची ना केदीस खंयच्याय जाग्यार. साकून पळयतो आयकून पळयतो कितली मधुर ती बरी कोबार. गोडसाण ताची ती कितली रुची मेळची ना केदीस खंयच्याय जाग्यार. येया तुमी सल्लोकानो ऐका तुमी जनांगानो. येया तुमी सल्लोकारो ऐका तुमी जनांगारो. देवाचे उतर दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवे सर्गार. देवाचे उतर दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार. सदां काळास जेजू दिता जिवितास. सत्मन भावा सत्मन भाये उतर ऐक हसून जी. आदी धावनासा सदां काळासा जेजू दिता जिवितास. सत्मान भावा सत्मान बाये उतर ऐकून हसून जिये. येया तुमी सल्लोकानो ऐका तुमी जनांगानो. येया तुमी सल्लोकारो ऐका तुमी जनांगानो. देवाचे उतर दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवे सर्गार. देवाचे उतर दिता ते आदार पाळटेल्यांक मेळटा जिवीत सर्गार.
Boronom toncha mapan. Asa Jesu tem. Asa Jesu tem. ताजे ते एकल्या ते मात्र देवाचे उतर आमकां सांगता वेळा काळा पूर्वी शब्द आशिल्लो तो शब्द देवा सवय आशिल्लो आनी तो शब्दच देव जावन आशिल्लो तो शब्दच देव जावन आशिल्लो आणि त्या शब्दांत संपूर्ण काय असा म्हणून तो शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो आणि तो जावन आसा जेजू आणि ताचे ते आसा ती संपूर्ण काय आमी देखता ती संपूर्ण काय तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय आमी जोडूंक शकता देवाच्या उतरां वरवीं जेन्ना शब्द तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय मनीस जाता मास जाता जिवीत जाता भावां भयणीनो देव आमचे थंय प्रवेश जाता मात्र जेन्ना देवाचे उतार आमचे ते मनीस जाता आमी कुरफेन भरता सतांत वाटता आमी काळो कांद आसलें उजवाड जाता मात्र आमचे ते भरोण येवचे जिवीत हेरांक दिसता तेंच दिसलें जेजू ते कुरपेन तो भरलो सतांत तो वाडलो सगळ्या संवसार उजवाड तो जालो अखेर पर्यंत जिवीत जावन तो उरलो मात्र न्ही संवसारांत वडपण पदवी अधिकार आशेवंक ना तो खालतो रावलो बापाक विश्वास तो उरलो देवाच्या वर्त्या मोगान तो भरलो वय तो तुजो आनी म्हजो आमचो सोडवंदार जालो सोमी जालो त्या देखून ताणें कुर्साक खान मारलो कुर्साचेर प्राण केलो जिवंत जालो आनी जिवंतपणाचो भरवसो तुका आनी म्हाका आमकां दिलो तसो शब्द मनीस जाल्लो जेजू तुजे मुखार आसा तसो शब्द आज परत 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 देवाच्या उतरां मुखांतर आमी परगट करता बापान ताका धाडला देवाचे उतर परत आमकां सांगता देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताजे एकल्याच पुताक ताणें धाडलो कोण ताका सत मानता ताचो ना संवसो ना पण ताका ससनाचें जिवीत लाभता म्हणटा देवाचे उतार देखून जेजू थंय तो शब्द मनीस जालो देवूस जेजू थंय सर्गेंत हांव ह्या संवसारात देवान आयलो बापानच तुज्या म्हणजे आमच्या मोगान ताच्या पुताक एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो तसो तुजो आनी म्हजो आमचो सोडवंदार थारोक जालो देखून ताणें मनशाचें रूप घेतलें मनशाची सोडवण करूंक तो मनशां बरी जालो फकत पाताक मात करिनासतना सैमान तो देव तरी त्या सैमाक लाभधन अशें मनशाक सोडवणेची वाट जावन वय तुका आनी म्हाका आमकां थारोक जावन सोडवंदार जावन जेजू ह्या संवसाराक आयलो हें सत आमी मांडून घेता हें कंतार आमी म्हणटा आसतना हें सत वो घोटू जाना जाया तो देवलो बापा ताका धाडलो तारोक तो जालो मनीस जालो सर्गीतां तो देवलो बापा ताका धाडलो तारोक तो जालो
चढवण कर जेजू स्वर्गाक सोडलो जेजू स्वर्गाक सोडलो आल्फा ओमेगा पयलो निमाणो परम आनी अंत जावन आसा Alpha Omega Oilo Nimano Aram Anian Sauna Sadi तो बोललो सतात तो वाटलो ऊस वाढतो सालो जीवित जाऊन बुरलो तो बोललो सतात तो वाटलो ऊस वाढतो सालो जीवित जाऊरलो सुरवात देख जाऊन सर्गीची वाट जाऊन जेजू मुखार सरलो जेजू मुखार सरलो आल्फा ओमेगा पयलो निमाणो परम आनी अंत जावन आसा Alpha Omega Oilo Nimano Aram Anian Zaun Asa तो रावलो विश्वासी तो उरलो मोगान तो बोरलो जेजू सोमी जालो तो रावलो विश्वासी तो उरलो मोगान तो बोरलो सोमी जालो कुर्साक बांदला कुर्साचेर प्राण कर सर्गाक तो सोडलो सर्गाक तो सोडलो आल्फा ओमेगा पयलो निमाणो आरंभ आनी अंत जावन आसा Alpha Omega Puylo Nimano Aram Anian Zaun Asa जेजू ख्रिस्त काल आज सदा सर्वदा तस्सो आल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमाणो तो आरंभ तो अंत तो जें कितें देवान रचलां सगळें ताचें थंय रचलां म्हणटा देवाचें उतर तर ताचें थंय आमी आसाव तर आमी सतांत आसाव मोगांत आसाव खुरपेंत आसाव उजवाडांत आसाव जानवायांत आसाव
जिवितांत आसाव जैतांत आसाव मात्रणी आमी देवा सोवे आसाव. एगन मोगाचे न वो एकवट वो मोगाचो भांद जेजू ते मात्र तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा. त्याच एकवटान आमी सगळे सांगता जेजू म्हाका उबे रावया, एकामेकाचे हात धरया, मोदें तिके लागीं येवन एकामेकाचे हात धरा. जेजू थंय आमी एक म्हणलें समजून घेवन एक कुटाम जावन आमी हांगासर जेजू थंय एकवट लाव म्हणलें सत मानून घेवन तेंच गायन आमी परत करया एक कुटाम जावन. बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान आमी तुका गितां गाता, एकाच काळजान तुजो आमी मोग करता, एकवटांत जिवंक आमी अत्रेकता. हे आज आमी कांतार म्हळ्यार मात पावना. आज तो येस एकवटांत आसूंक, येस मोगांत जिवंक, येस उजवाडांत चलोवंक, बापाची भुरगीं जावन दैवीक कुटुंबाचे सांदे जावन ह्या दैवीक मिसावांत वांटेली जावन आसूंक आमी खुशी व्हरया. आनी भरपूर यथेश्ट फळ तुमी दिवंक शकतल्यात आनी यथेश्ट आशिर्वादां देव तुमचेर वतलो. देखून एकामेकाचे हात धरून हें कांतार आमी करया. खाली श्लोक मात्र आमी एक पटी म्हणून वो अर्थ समजून वो एकवट आमी घट्ट धरून देवास आशिर्वाद आमी जोडया. आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता, एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जिवंक अत्रेकता. एक कुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता, एकाच काळजान तुजो मोग करता, एकवटान जिवंक अत्रेकता. आज जोडून जेजू मुखार कालतेपणी आमकां आमी समर्पित करा. तुमकां आमी जेजूक समर्पित करा. तुमचें मन, तुमचें काळीज, तुमची कूड, तुमची चिंतना, उतरां, भोगणां, तुमची पातकां, उणें पनस्कत काय सकट जेच्या पांयां तळा सोडून आसा. हांगा थावन वता आसतना सुम्या तूं म्हजे सवय आसल्यार पुरो, कितेंच म्हाका उणें ना. सुम्या तुवें म्हजो हात धरल्यार पुरो, हांव खंयच्याय की भियेना. सुम्या तुज्या वेंगेंत रावंक तुवें म्हाका फाव केल्यार पुरो, ह्या संवसाराक हांव आशेना. आज तो सुम्याच्या मोगांत, ताच्या वेंगेंत, ताच्या पांयां तळा ताजो मोग करून जिवंक आमी कशी व्हरया. दिंबी घालया आनी घावया तुजो हांव मोग करता जेजू. तुज्या पांयां तळा हांव रावतां जेजू. तुज्या वाटेन हांव चलतां जेजू. तुजे खातीर हांव गायतां जेजू. म्हणून जेजूक आमी बास दिवया आनी ताजो आशिर्वाद जोडया. तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू. तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना, तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव फाटीं सरसोना. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो.
तुमचे सवे आसो हांव आसा तुमचे सगळें सदां काळ संवसाच्या अखेर पर्यंत म्हणटा जेजू आवय सांडीत बापय सांडीत हांव तुमकां सांडसोन म्हणटा जेजू हांव तुमकां अनाथ बरी सांडूंक घालचो ना हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणलें सत मानून घेया आनी सुम्याच्या एकवटान ताजो आदार आनी आशिर्वाद जोडा सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी हांगासर कोणाचो उगडास कान तुमी मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडणूक